आज पर 4 दीस जाले शिंगण्या वावुऱ्या नळ ना. हांगासर गांवच्या लोकांक हे पळय चलत वयचें पडटा आनी रस्तो वाट जी आसा ती सामकी सकयल पडपा सारकी. तिंका आतां 1500 मिटर सुमार सकयल येवन उदक व्हरचें पडटा व्हाळाचे देगेक. 4 दीस जाले उदक ना. कोणाक सांगल्यार आजून पर्यंत तिंचो पत्तो ना. उदक व्हरोंक येतलो जाल्यार हांगासर वाट सुद्दां सारकी ना. तिंका झरीचें उदक हांगासर व्हरतलें जाल्यार बरेंच पयस येवचें पडटा. नळ आसून हांगासर बेश्टो त्रास काडचो पडटा लोकांक. आयज 4थो दीस हो पळय. हांगासर कामां सांडून उदकाक रावचें पडटा. नळ केन्ना येतलो हें पळोवन आनी हांगासर उदक झरीचें व्हरचें पडटा इतल्या पयसून येवन. तुमी पळोवं शकता हांगासर निश्काळजीपणां केल्लेली आसा ह्या गांवांत. एक तेंकां धड सारकें उदक ना. बेजीक जी फेसिलिटी मेळपाक जाय ती लोकांक मेळना हांगासर गांवांत. शिंगण्या ह्या गांवांत पिसुल्ल्या पंचायतीन लोकांक कामांक वयतलो जाल्यार सकाळी 8 वयचो पडटा. पूण नळाक लागून हांगासर 10 जायसर रावचें पडटा. नळ येना. पयलीं जी टँकर येताली ती बी बंद जाल्लेली आसा. आनी आतां टँकर येता ती उसरां येता. ताका लागून कामाचे कोण आसा ते हांगासरूच उरता घरांत कडेन स्पेशल उदक घेवपाक. ही चडटी आसा ती गुली घेवन चडपाक सुद्दां तिंका त्रास. हांगासर इतले सरकारान त्रास केल्लेले आसा. हांगासर हर घर जल म्हणटा मोदी. पूण हांगासर हर घर नळ आसा पूण जल ना. ही वाट ही पळय चलपाक सुद्दां त्रास जावपाची असली वाट आसा हांगासर. आनी तिंका माथ्यार गोलयो घेवन येवचें पडटा घरा कडेन. तें बी उदक खावचें पडटा. खावपाक उदक लोक उदकाक सकाळच्यान गोलयो धारून हांगासरूच रावला. पूण टँकर ना. नळाचें उदकू ना. पळोवं शकता तुमी हांगासर टॅप आसा पूण उदक ना. 4 दीस जाले वारेंत फक्त येता. वाऱ्यानूच मिटर चलता.